Tersus has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286 938286. आमच्या पार्टीचे संघटन मंत्री आज रिव्ह्यू घेवपा खातीर आयिल्ले. Okay, B L Santoshji sir main संघटन मंत्री पार्टीचे. आमी सगळे बसून पूर्ण दोन्ही इलेक्शन दोन्ही कडलो रिव्ह्यू घेतलो. 100% आमी खूब बऱ्या मार्जिनान सांगला तशें जिखता. ज्या जाग्याचेर ती रॅली जावपाची आहा पब्लीक मिटींग थंय पळोवपाक वयतले आनी त्या नंतर मागीर दक्षिण गोवा पार्लिमेंटरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे सगळे मतदारसंघाचे आमदार, पार्टीचे अध्यक्ष, प्रभारी आनी प्रमुख कार्यकर्ते हांचे कडेन ते रिव्यू घेतले आनी तेच्या नंतर मागीर परत उत्तर गोंयांत म्हापसा आमच्या ऑफिस जे कार्यालय आहा थंय ते रिव्यू घेतले. उत्तर गोंयचे सगळे आमी थंय आपयल्ले आसा. कितें टार्गेट कितें? टार्गेट दोन्ही जिखतात आमी 100%, 100% जिखता आमी. मुख्य प्रधानमंत्रीची सभा आसा. आज विनोद तावडेजी येतात आमचे ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी आनी आमचे होम मिनिस्टराची सभा ही 1, 2, 3 मेच्या दरम्यान जातली. 1, 2, 3 तारखेर आनी बारीक बारीक सभा मागीर ना. ही सावथाक जाली, ती नॉर्थाक जाली. सत्तरी, डिचोली, मागीर बार्देस, तिसवाडी आनी नंतर पेडणे. So there will be fight between RG आनी काँग्रेस. कोण दिसता तुमकां टफ? ना ना ना, काँग्रेस काँग्रेस तुका हां काँग्रेस शेवटी तांची तांची एक वोट बँक आसा न्ही. म्हाका दिसता सेकंड काँग्रेस. आनी आरजी काय ना तर? ना ना, आनी हांव अशें काय म्हणना, प्रत्येकान आपआपल्या कामाचेर लोक तांकां वोट दितले. कितें इम्पॅक्ट जातलो असो तुमकां दिसता? ना ना ना.